जो कोण देवताओं आईलाम ताने यक्लान मात्र बापा के देखलाम सांजुवंसो वंजेल अवस्वर सो वोल साड़ी सनी सो पुनर्जीवन सल्या जीजु क्रिस्त तई मुझे मगाड़े बाबा बनीनो तशेंस भुरग्यानो एक पौटी कॉलेजीचे शिकाप जोन आसच्या विद्यार्थीन ताका दैवीक शास्त्र शिकोवच्या प्राध्यापका लागीं अशें म्हळें आनी म्हाका केदींकच देवाचेर पातयेणी दवरूंक जायना वा देवाचे पातयूंक जायना तेन्ना त्या प्राध्यापकान ताका म्हळें हांवें तुका शाबासकी फाटयजय वा अभिनंदन दिजय कित्याक तूं आनी मुखार केदींकच देवाक पातयूंसो नाय म्हणून त्या विद्यार्थीन प्राध्यापका लागीं विचारलें कित्याक तूं अशें सांगताय वा म्हणटाय कित्याक म्हळ्यार प्राध्यापकान जाप दिली तुज्या मतींत देवाचें चिंताप सारकें ना वा समाना आनी तें तुवें तिरस्कार करीसय वय मोगाळ बाबा आनी बनिनो त्या प्रोफेसरान त्या विद्यार्थीक दिल्ल्या जापींत एक महत्वाचो विशय लिपोवन आसा सबार पोटी हांव आनी तुमी देवाक तिरस्कार करता कित्याक सूख चिंताप देवा विशयांत आमच्या मतींत आमी वाडयता आनी म्हजे थंय आसचें तें देवाचें चिंताप हेरांचें न्हय तें म्हज्या उण्यापणान वाडयलें चिंताप जावन आसा म्हणलें आमच्या मतीन दवरूंक जाय निजा देवाक सोदिजय जाल्यार वा पळयजय जाल्यार कोणाक आमी देखीजय आमी जेजूक पळयल्यार वा जेजू थंय परतल्यार खंडीत आमी देवाक पळोवंक शकतल्यो ह्या संवसारांत जियेल्या कोणय हांवें रूप रूप देवाक पळयलां म्हूण सांगूंक सकूंक ना पूण एकलो मात्र सांगूंक सकलो तोय सर्गींतावन ह्या भुंयतळार देवलोलो आमचे मदें जियेलो आमचे बरीच पातकाविणे मनीसान जियेलो जेजू क्रिस्त मात्र ताच्या परगड जिणये वेळार दर दर म्हणून ताणें हांव बापांतावन आयलां हांव कितें उलयतां म्हजें उतार न्हय तें बापाचें उतार हांव कितें करतां तेंय बापूच म्हजे मुखार करता म्हूण ताणें सांगलां आनी ताच्या परगड जिणये वेळार ताणेंच केदना जेजूच्या शिसांनी आमकां वाट दाखय म्हण सांगलेल्या वेळार जेजून दिल्ली जवाब आमी वाचता सांजुवंस वांजेले अवस्वर सौदा वळणो जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाकी पळयलां आनी एक कडेन आमी वाचता सांजुवंस वांजेले अवस्वर एक वळ 18 कोणय देवाक केदींच पळयलो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची वळख आमकां कन्न दिल्या तर सवाल जेजून सर्गींच्या बापा पळयला ताची वळख म्हाका आनी तुका दिल्या तर आमी देवाक पळोवंक सक्तांगी खंडीत ह्या सवाला जवाब जेजूनच दिल्या आनी आमी ती वाचता सा मातेवसो वांजेल अवस्वर 5:8 नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो तशेंच हेब्रेगरांक बरयल्या पत्रस बरयणारी आमी देवाक पळोवंक शकता कशें तेय आमी वाचता हेब्रेगरांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12:13 सत्ता संगता समाधानान जियोंक आनी भाग्यवंतपण
अपनाओं को सदा तवल मात्र सोमिया के तुम्हें पड़े तेल्यात वही मगाले भवानी बहनो या संसारांस आमची एक आशा आनी फुडल्या जिवेतांची एक आशा आमकां रसलेल्या रसनाराक रूप रूप पळोवचें आनी रूप रूप पळयचें जाल्यार आमी हर एकली जावं समर्पणाची जिणी सरची जावं काजरी जावं अंकवार वा भुरगीं सगळ्यांचो उद्देश एकच आमी भाग्यवंतपण आपणाय जय समाधानान जिये जय नितळ निर्मळ मनाची जाय जय तेन्ना खंडीत देव आमकां पळोवंक मेळटलो तस आशेन अत्रेगान आमचें क्रिस्त जिवीत जियोंक फुडें सरया.